Judith chapter 9. जुडीताचें मागणें. जुडीत साश्टांगी पडली, आपले तकलेर गोबोर घालो आनी कमराक बांदलोलें गोंड काडलें आनी व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारलो. त्याच वेळार जेरुजाल्यांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सांजेचो धूप जळयताले. जुडीतान म्हणलें, सर्वेस्परा, म्हज्या पुर्वजा सिमियोनाच्या देवा, विदेशियांची सूद घेवंक तुवें तांच्या हातांत तलवार घाल्ल्याय. तांणी आंकवारी लागीं कुडीचो एकवट करून तिची मर्याद इबाडली. तिका विंगळी करून तिका लजेक घाल्ली आनी तिचो कुसवो बोश्टावन तिचो मान उबयलो. अशें करचें न्हय हें तुवें म्हणलें आसतनाय तांणी तें केलें. हाका लागून तांच्या फुडाऱ्यांक जिवेशीं मारूंक तुवें पराधीन केल्याय. जे खाटीर तांणी विस्वासघात केलो तीच खाट विस्वासघाताचे लजेन रक्तान भरली. तुवें चाकरां बरोबर फुडाऱ्यांक आनी फुडाऱ्यां बरोबर चाकरांक जिवेशीं मारले. तुवें तांच्या बायलांक लुटीचो माल केलो आनी तांच्या धुवांक निर्वाशीत करून सोडल्यो. तुजे उर्बेन बोल्लोल्या अपुरबायेच्या पुतां मदें तांचो लुटीचो माल तुवें वांटलोय, कित्याक आपल्याच रक्ताचे बोश्टावणेचो तांकां तिरस्कार दिसलो आनी तांणी तुका विनंती केल्याय. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, हे विधवेकूय आतां आयक. आदीं कितें घडलां, आतां कितें घडटा आनी फुडाराक घडटलें तें तुजेंच काम. आतांचें आनी येवचें आसा तें तुवेंच येवजून हाडलां. जें घडलां तेंय तुजीच येवजण. तूं येवजिताय त्यो वस्तू फुडें सरून तुजे मुखार येवन अशें म्हणटात, हीं पळय आमी हांगा आसा. कित्याक तुज्यो वाटो आदीं फुडेंच तयार केल्ल्यो आनी तुजे निवाडे दुरदृश्टी आसिरियेकारांक पळय, केदी व्हड तांची फौज, तांच्या घोड्यांक आनी घोडेस्वरांक आसा तांचो मान, सैनी दलांच्या बोलांत आसा तांचो संतोस. धाल, बालो, धानुश्या आनी गोफीन हांचेर आसा तांचो विस्वास. तूं सर्वेस्पर झुजां सोंपयता. सर्वेस्पर हें तुजेंच नांव म्हूण तांणी वळखूंक ना. तुज्या बळान तांचें बळ मोडून उडय, तुज्या रागान तांची पदवी देंवय. तुज्यो पवित्र सुवातो ते मेल्ल्यो करूंक सोदतात आनी तुजें वर्तें नांव आसलोलें पवित्र स्थान बोश्टावंक येवजितात आनी तुज्या विधीचे शिंगांचे कुडक्यान कुडके करूंक सोदतात. तांची बडाय पळय आनी तुजो राग तांच्या माथ्यार देंवय. म्हज्या मनांत आसा तें करूंक हे विधवेच्या हाताक बळ दी. म्हज्या वोंटांचे फसवणे चाकरा बरोबर धनयाक आनी धनया बरोबर चाकराक एके बायलेच्या हाता उदेशीं तांचें गोर मोडून उडय. तुजें बळ कितले जाण आसात ताचेर धरलेलें ना, न्हय म्हूण बुळवंत मनशांचेर तुजी शक्ती ना. कित्याक तूं ल्हान खालत्यांचो देव, जुलुमाक सांपडल्यांचो आदार, दुबल्यांचो आलाशिरो, सोडलोल्यांचो आसरो, निर्शेलोल्यांचो तारोक. म्हज्या पुर्वजांच्या देवा आयक, इस्रायलाच्या दायजाच्या देवा, सर्गा आनी प्रितुमेच्या धनया, उदकांच्या रचणारा, सगळ्या सृश्टीच्या राजा, म्हजें प्रार्थन आयक. तुज्या करारा आड, तुज्या पवित्र ठिकाणा आड, सियोन दोंगरा आड, तुजे पोरजेच्या घराण्या आड निश्ठूर मांडण्यो येवजितल्यांक घायाल करूंक आनी मारून उडोवंक भुलयतली जीब म्हाका दी. अशें तूं सर्वेस्पोर, सर्वपोदेदार आनी बलवंत देव आनी इज्रायल परजेक तुजे बगर देव ना म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक आनी कुलांक कळून येवंदी. देवाचें उतर हें